ते मोडप बिडप ते जमचे ना तुका जमपात जाय पयलीं सांगितलें जाल्यार आमगे आपटा आयलो कोणाक नमस्कार येवकार तुमकां आमी हिमालयाचे विशीं उलयता आसतना म्हणटा की हिमालयाच्यो पर्वत रांगा आसा आनी ताका लागून लोकांनी केन्ना तरी हिमालयान वचून हिमालय पळोवचो। तशेंच आमच्या गोंयान इतल्यो सोबीत पर्वत रांगो आसा की आमचे खुबशे गोंयकार खुबश्या जाग्यांचेर आजून म्हणसर पावूना। वेस्टर्न घाटान आमी गोंय येता आनी त्या वेस्टर्न घाटाच्या पर्वत रांगां मदीं अश्यो कांय पर्वत आसा जंय उबे रावले जाल्यार तुमकां मेजॉरिटी गोंय दिश्टी पडटा। घडये तुमकां विश्वास बसचो ना असो एक दोंगर आसा सद्या आमी पाविल्ले आसा त्या दोंगरार तुमी रावले जाल्यार 60% गोंय दिश्टी पडटा। 12व्या शतका पासून हांगा देवूळ आसा आनी बाकीच्यो सगळ्यो गजाली सद्या हांव इंट्रोन सांगिना आमकां मेळटा आमी मिनानाथ उपाध्याय सर आमी सद्या आसा सिद्धनाथ पर्वत बोरये। सर हिस्ट्री म्हणटा की नाथ संप्रदायाच्या लोकांनी हांगा 12व्या शतकान हो पर्वताचेर राबितो केलो म्हणून हय अशें एक सांगलें वता कारण हांगा सिद्धनाथ आसा आनी आमचे कडेन तिशांत आसा ते गोविंदनाथ आसा म्हणजे ही जर दोनी नाथ अशीं देवळां पळयलीं जाल्यार ह्या जो इतिहास सांगलो वता ताका थोडीशी पुश्टी मेळटा। तशें ह्या सिद्धनाथाचो उल्लेख हो स्कंद पुराणाक सह्याद्री खंडाक ताचो उल्लेख आसा। म्हणजे अशी एक आख्यायिका किंवा अशें म्हणूं येता आसा की एक सिद्ध पुरुश हांगा म्हणजे तपस्वी आयलो आनी हांगा ताका जेन्ना कळ्ळें की हांगा एक राक्षसी लोकांक त्रास करता वगैरे म्हणून तेन्ना बोरीच्या झाडा सकयल बसून ताणें तप केलें आनी तपस्या केली आनी तातूंतल्यान ताका मागीर महादेवाचे म्हणजे देवाचे हें मेळ्ळें देवान सहाय्य केलें त्या राक्षसीचो पराभव करपाक आनी ताका लागून तो सिद्ध पुरुश ताजे वयल्यानूय सिद्धनाथ अशें मानलें वता। सिद्धेश्वराचे देवूळय आसा सिद्धेश्वराचें देवूळ आसा ते ताजे मुळे सिद्धेश्वराचें देवूळ आसा की नाथ संप्रदाय जेन्ना खंय खंय वताले ते समाधी आसताली तांचे म्हणून हय अशें हांवें वाचलें की ह्या देवळाच्या सकयली समाधी आसा ती खबर ना अर्थात आमकां पण हें स्वयंभू लिंग अशें मानलें वता म्हणजे अशें म्हणटात हाका स्वयंभू लिंग। हांगचे आनी काही ज्यो गोश्टी जर पळयल्यो हांगा तसो हांगा लागींच भस्माचो दोंगर आसा भस्मा दोंगर म्हणटात थंय जर आमी गेले ती हें काडून पळयलें जाल्यार आमकां सारकें भस्म कशें मेळटा थंय माती आसता ती भस्म कशें सारकें भस्मूच अशें पळयलें जाल्यार भस्मा दोंगर अशें म्हणलें वता की थंय तपस्या करताले ताजे मुळे तो भस्मा दोंगर जालो म्हणजे त्या भस्मांतल्यान होम करून उजो घालून जालो अशें मान्यता आसा। हांगा राऊळ मठ म्हणून आसा हांगा हय राऊळ मठ म्हळ्यार ती अशीच असो जागाच आसा त्या हातूंत भितर ताचो उल्लेख आसा जे स्कंद पुराणाक म्हळें तातूंत उल्लेख असो आसा हांगा 2 ऋषी म्हणजे पैंगी ऋषी आनी बद्री ऋषी अशा ऋषींचे आश्रम आशिल्ले म्हणजे नाथ संप्रदाय जालोच त्या शिवाय हांचेय आश्रम आशिल्ले असो अशी मान्यता आसा हांगा। आनी हाजे वयल्यान कदाचित असो की हांगा एक बद्री हांगा फुडें जे आसा बनरार म्हणटात आतां बनरार म्हणपा सारकें हांगा बनर कांय ना म्हणजे तो कदाचित बद्री ऋषी वयल्यान म्हणपाक लागले काय कितें आमकां खबर ना। बोरयेचें नांवूय बोरयेच्या झाडा सकयल बसलो म्हणून तेंय आसूं येता म्हणजे बद्री ऋषीचोय उल्लेख त्या हातूंत आसा। हांगा तशी दाढ अशें म्हणून एक हें आसा तळी जी आसा त्या तळये कडेन ताका दाढ म्हणटात। आतां दाढ कित्याक खबर ना आमी ताका आतां आमचे भाशेंत झाडा तळी म्हणटा त्या हातूंत ताका भद्रकाशी असो एक उल्लेख आयलो म्हणजे कंट्रोवर्सियल काही वेळा वेगळें नांव आयलें की कंट्रोवर्सी जाता पण भद्रकाशी असो एक तो कदाचित भद्रकाशी हो सुद्दां ते बद्री ऋषी हाजे वयल्यान बी आयले काय कितें खरें म्हळ्यार संशोधनाचे विशय हे सगळे। वक्रतुंड महाकाय
सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा. तुम्ही हो सिद्धनाथ पर्वत लहानपणापासून पहिला लहानपण- पायथ्याकडे रावता तुम्ही. पायथ्याकडे रावता. तुमचे घर क्रॉस करूनच लोकांक सिद्धनाथार येवचे हय, हय, पडटाले बरोबर, पयलीं. बरोबर. थंयच्यान आमकां हे हो 1250 फूट भोंवतला पासून 480 मिटर हां अशी ताची हायट आसा. ह्या हायटीचेर हें देवूळ स्वयंभू लिंग. हां मागीर हांगा आनी एक वैशिश्ट म्हणजे हांगा एक देवराय म्हणून जी एक आमचे कडेन हें आसा. हय देवाची हय देवराय म्हणजे ती देवाची हय ती झाडां जी आसात ती सगळीं वनस्पती बरे पैकी तो एक भाग आसा. देवराय हांगा म्हणटात देवराय हांगा- आसा. हांगाच लागीं हां. देवराय म्हणटा ताका. आनी ती वेगवेगळी झाडां म्हणजे पयर हालीं सुद्दां ते एक 7 चक्राचें कशें झाड मेळटा म्हणजे ताका वेगवेगळे 7 तरेचे औषध आशिल्लें एक झाड. ताका कितें तरी सातोळे अशें कितें तरी एक शब्द वापरता गांवांतलो लोक. हां अशीं अनेक ह्या हां. देवरायांक भितर आसा. म्हणजे फाल्यां एक विशय करपाक हांगा जेन्ना सुद्दां डेवलपमेंट जाता तेन्ना त्या डेवलपमेंटा भितर हें सगळें कशें सांबाळप हय हाचो एक विशय जावपाची हरकत ना. अलंकापुरी पुण्यभूमी पवित्र इथे नांदती ज्ञानराज सुपान तया आठविता मा पुण्यराशी नमस्कार श्री सद्गुरु ज्ञानेश्वरा. बोला पुंडलिक वरदे पार्वती पते हर हर श्री सिद्धनाथ भगवान की जय. पर्यटन जावचेशें दिसता तुमकां हय, हांगा? पर्यटन निश्चित जावचें पूण हें पर्यटन जें आसा तें थोडेशें स्पिरिच्युअल टुरिजम किंवा आध्यात्मीक दृश्टी जावचें अशें म्हाजें मत. कारण हांगच्यो ह्यो सगळ्यो गोश्टी जर सांबाळ्यो आमी कारण शेवटी ह्या जें म्हत्व आसा म्हणजे पुरातन म्हत्व आमच्या देवळाचें हांगचो एकूण हें आसा तो ताका जो आतांचो टुरिजम म्हणजे हय भोग पर्यटन. हय ताजे पेक्षा होम पर्यटन किंवा स्पिरिच्युअल हय. हें किंवा हे जे हांवें म्हणले ते वेगवेगळे स्पॉट हय खंयच्या झाडां तळी आसतले झाडां तळी किंवा दाड अशे शब्द आसताय. राहुळ मठ आसतलो मागीर ते आमचे बंदरार म्हणटात तें आसतलें भुतल म्हणून जें शिखर आसा हांगा तें आसतलें. ह्या सगळें सांबाळून हांगा जे तळी आसा ते तळयेक उदक तर 12 म्हयने आसता इतले वयर डोंगरार आसून सुद्दां. हाजी आतांय गेल्यार उदक आसतलें. हय आसा आसा. हाजी इतलेंच न्ही तेच उदकान हांगा कुळागरां आसात. त्या उदकाच्या आदाराचेर कुळागरां हांगा सांबाळीं वतात. रूप पाहता लोचनी रूप पाहता लोचनी सुख झाले हो साजणी झाले हो साजणी सुख झाले हो साजणी. रूप पाहता लोचनी सुख झाले हो साजणी झाले हो साजणी सुख झाले हो साजणी. रूप पाहता लोचनी सुख झाले हो साजणी झाले हो साजणी सुख झाले हो साजणी. तोहा विठ्ठल परवा तोहा माधव परवा तोहा विठ्ठल परवा तोहा माधव परवा माधव परवा तोहा बहुत सुकृतांची जोडी बहुत सुकृतांची हांगा अजूनय म्हाका दिसता कांय मुर्त्यो बी आसा देवांच्यो. हय देवांच्यो मुर्ती आसात तश्यो त्यो हांगा 12व्या शतकांतल्यो म्हणटा. 12व्या शतकांतल्यो अश्यो मानल्यो वतात. पुणून त्यो हे जावना भंग जाल्ल्यो न्ही त्यो पूण हय भंग जाले म्हणून मेळना. सारक्यो हय मुर्त्यो आसा. तेन्नाचे आसात. हय. हांगा तशें एक
हांगा जो प्रतिभा फ्रेंड सर्कल जो देवदास देवारी म्हणून आशिल्लो ताणें एक आपले हातूंत बरयलां की ताणें थोडेंशें संशोधन केल्लें की हांगा व्याघ्र म्हणून एक देवस्थान आशिल्लें अशें म्हणून म्हणजे हें ते मुर्ती बी दवरल्यात पळय ताका व्याघ्र अशें म्हणटात हातूंत उल्लेख आसा वचपाक शकता मुर्त्यां कडेन. हय वचूं शकता. सो आतां आमी हें आसा तें लोकांक दाखोवपा खातीर हें सिद्धेश्वराचें देवूळ. आमी सद्या पावलो तो सिद्धनाथ पर्वत. सो सिद्धेश्वराचें देवळान मागीर वचून येतले आमी. ही मुर्त्यो मातश्यो तुमी दाखोवपाक शकता जाल्यार. सो ह्यो मुर्त्यो ह्या देवळाच्या वेळारूच हांगा आशिल्ल्यो. हय पयलीं पासून आशिल्लें. हें देवूळ तशें हें जें आतां नूतनीकरण केलां देवळाचें हें सादारण 1961 ताजे पयलीं हांगा तशें मातयेचें देवूळ आशिल्लें. मातयेचें देवूळ आशिल्लें. हें 61 मागीर नवीन हांगचे एक रहिवाशी पुजारी दत्ता प्रभू म्हणून दत्ताराम प्रभू ते मागीर ते सकयले देवारी लाडू देवारी ते म्हणजे बालकेल देवारी अशें म्हणटाले तांकां ते आनीक हांगचे आनी राघोबा प्रभू म्हणून अशें 2-3 जाणांनी फुडाकार घेवन देवळान त्या वेळार तर कशें भाशेन ते फातर भितर पावप बी म्हणजे वयर येवपाकूय खूब कठीण आशिल्लें. रस्तोय नाशिल्लो. बदलो एक 300 मीटर रस्तो डिस्प्यूट जाल्लो ताजो लिटिगेशन जाल्लें आनी तो रस्तो उरल्लो. पयलीं कार्य जर आमी जर केलें काम जर केलें अध्यक्ष सत्तेगेर जाल्यार तो रस्तो 300 मीटर आशिल्लो ते पार्टी मेळून 14 वर्सां उडकून पडलो रस्तो. फाटलो रस्तो जाल्लो उतलो रस्तो जाल्लो मदलो 300 पार्ट उरल्लो आनी ताका लागून लोकांक वयर येवपाक मेळनाशिल्लें. तो रस्तो हांवें स्वताचे सगळें वापरून तो रस्तो कंप्लीट म्हणजे खर्चान कंप्लीट केलो आनी ताजे नंतर मागीर आतां ताजेर गोवोरमेंटान PWD हे घाल्लें आसा ऑटमिक्स घाल्लें आसा आनीक तो पुरो रस्तो जालो आसा. ताका लागून कितें जाता पयलीं लोकांक चलत येवचें पडटालें. 1200 मीटर 1200 फूट तो वयर आसा 1250 फूट वयर आसा आनी खडो चडाव आसा. तेन्ना पयलींचे लोक चलपाक ते पयलीं लोकांक शक्ती आशिल्ली आनी आतां जेन्ना रस्तो जालो तेन्ना आतां खुबशे हांगसर लोक येवपाक लागले. डिवोटीस सगळ्यांक बऱ्याक पडले भक्तगणाक सगळ्यांक बऱ्याक पडलें. हांगा इवन आनी एक मान्यता आसा म्हणजे कित पर्यंत हांगचे जे स्थानीक लोक आसा हांगा स्थानीक लोक हांगा हे मानतात. इवन न्ही सिद्धपुरुश हो आपलो सिद्धनाथ जशें आमची बोरी ग्रामदेवता आसा तसो काही जाण ग्रामदेव म्हणून मानतात ताका. सिद्धनाथ हय सिद्धनाथ ग्रामदेव आनी ग्रामदेवता म्हणून ते तिशांतले लोक बी हांगा चड बसतात किंवा आमच्या हांगा जो वाडो आसा आफ्रामेत म्हणून त्या वाड्याले तांची खूब श्रद्धा आसा हांगा. तांचो इवन हांगा एक बारीकसो मांड बीन अशें तांणी केला. हांगा शिगमो बी जाता. शिगमो म्हणजे नमन घालपाचें काम ते हांगा करतात. छंद माझा विठ्ठला छंद माझा विठ्ठलाचा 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 ज्ञानदेव ज्ञानियाचा ज्ञानदेव छंद माझा विठ्ठलाचा छंद माझा विठ्ठलाचा विठ्ठलाचा विठ्ठलाचा. सो हांगाच्यान पळयत जाल्यार एक पर्यटन दृश्ट्या पळयत जाल्यार हांगाच्यान खुबसो गोंयचो पार्ट दिश्टी पडटा. बरोबर. वेर्णा पासून म्हाका हांगाच्यान जुवारी पुलूय दिश्टी पडटा न्ही. नवो जुवारी पुलूय दिश्टी पडटा. इवन म्हाका दिसता दुर्बीण जर घेत म्हाका ते हे पळय आसा आमचे न्ही हे सायडीच्यान दुर्बीण म्हणून म्हाका एकटो म्हजो एक रिलेटीव आयलो तो म्हणटालो की दुर्बीण घेवन जर पळयत न्ही जाल्यार आमचो अटल सेतू पळय आहा न्ही ताजी हें दिसता म्हणून हांगच्यान पणजे दिश्टी पडटा. हय पणजे दिसता म्हणजे नॅचरल एरियल व्ह्यूवांतल्यान. हय हय म्हणजे हांगच्यान पणजे तशें पळोवंक वचत जाल्यार एक 50 किलोमिटर आसा रस्त्यान. अशें जर गेले आमी डायरेक्ट जर धरले रोखडे पावले विमानान पावले तशें रस्त्यान जाल्यार बरें वता म्हणटा अशें 40 किलोमिटर आसा. विहिंगम दृश्य म्हणटा आनी आमी म्हणटाले तशें पर्वत रांगा जश्यो हिमालयाच्यो आसात तश्यो रेंजीस हांगा आसात सह्याद्रीच्यो. आनी आमी हांगा येवपाक एक कारण आनी खास कारण म्हणून आमचे बरोबर आसा मिलिंद पैदरकर. स्पंदन म्हणून प्रोग्राम घडोवन हाडटा ते. स्पंदन प्रोग्रामाचे अंदूचे 6वें पर्व 6वें वर्स 2017 पयलें स्पंदन केल्लें. आनी हांगा येतालो हांव पयलीं म्हजो जल्म बोरयेनूच जाला आनी सिद्धनाथा वयल्यान हें जें विहंगम दृश्य दिसता म्हाका दिसता की हे एक म्हणजे लोक हांगच्यान महाबळेश्वर किंवा पांचगणी वता त्याच्या पेक्षा सुद्दां सुंदर हें दृश्य आसा. फक्त हांगा थंय आसा तशी थंडी ना.
सो हांगा लोकांक येवपा खातीर कितें तरी इन्सेंटीव जाय. तो इन्सेंटीव म्हणजे सिद्धनाथ स्पंदन. पयल्या वर्सा जेन्ना कार्यक्रम केल्लो तेन्ना आमी सावळेक या वतूय लागता. हय. पयल्या वर्सा कार्यक्रम केल्लो तेन्ना रोणू मुजुमदार आयिल्लो. दुसऱ्या वर्साच्या कार्यक्रमाक शौनक अभिषेकी आयलो. तिसऱ्या वर्साच्या कार्यक्रमाक आमची दिव्या रक्क्यान लुनिया असो त्यांचो कार्यक्रम जालो. लास्ट इयरच्या कार्यक्रमान राकेश चौरासिया, विजय घाटे अशांचो जालो. आनी अंदूच्या वर्साक त्याचो म्हणजे लोक केन्नाय 5वें वर्स बी करता. हांवें अर्द डझन वर्सां हें. सो त्या वर्सा महेश काळेचे गायनाची हांगा कार्यक्रम आसा 2 तारखेक सांजे 2 डिसेंबर. आतां 2 दिसांनी म्हणजे 5 दीस सोदपाची गरज ना, प्रास ना, पास ना. म्हणजे म्हजें इंटेंशन आसा की हांगा सगळ्यांत जास्तीत जास्त लोकांनी येवचें. त्याचे खातीर हें आयोजन आसा. हरी म्हणा कुणी गोविंद म्हणा कुणी गोपाळ म्हणा हरी नारायणा. हरी म्हणा कुणी गोविंद म्हणा कुणी गोपाळ म्हणा हरी नारायणा. गोविंद गोपाळ हरी नारायणा. गोविंद गोपाळ हरी नारायणा. हरी म्हणा कुणी गोविंद म्हणा कुणी गोपाळ म्हणा हरी नारायणा. हरी म्हणा कुणी गोविंद म्हणा कुणी गोपाळ म्हणा हरी नारायणा. श्याम म्हणा घनश्याम म्हणा विघश्याम म्हणा राधेश्याम म्हणा. 61 म्हणजे आधुनिकीकरण झालं. नूतनीकरण झालं. नूतनीकरण करेक्ट. सो सिद्धनाथ पर्वतार येवपा खातीर लोकांक जर अपील करपाचें आसत जाल्यार कित्या खातीर येवचें अशें सांगपाचें? एक निसर्गरम्य अशें वातावरण. हांगा जर आमी खंयच्या वेळार बसले न्ही, हांगा इतली बरी थंड हवा मेळटा. म्हणजे सांजचे वेळार विशेशता जेन्ना येता न्ही तेन्ना थंड हवा हें एक कारण. हें जागृत देवस्थान म्हणल्यार खूब जाण हांगा तांची मनोकामना जर देवा कडेन व्यक्त केली जाल्यार ती पूर्ण जाता अशी खूब जबरदस्त श्रद्धा आसा आनी प्रमाण आसता ताचें. तुमी दर पुनवेक येवन पुजा करता म्हणून दर पुनवेक हांगा पादुका आसा महाराजाच्यो, जे तुमी ह्यो मुद्दम कोणाच्यो पादुका? पादुका 2 पादुका आसा. एक ल्हान शिष्याचे आसा आनी एक गुरूचे आसा. न्ही, म्हाका एक आध्यात्मीक कोण तरी गुरू मेळ्ळो. तेणें म्हाका एक म्हायती दिली की फाटल्यान शिष्याक तेणें तपाक बसयला आनी आपली पादुका दवरल्या आनी तो गेला आनी तेणें ताका सांगलां की शिष्याक आपले पादुकाचेर लक्ष दवर आनी हांगा तप कर. आनी तेन्ना तेणें म्हाका आदेश दिलो की हांगा दर पुनवेक तूं अभिशेक कर. तेन्नाच्यान हांव अभिशेक जवळ जवळ 3 वर्सां जालीं. 3 वर्सां जालीं. 3 वर्सां जालीं. एक न्ही फक्त म्हाका लिंक लागता केन्ना कळ्ळो. सकयल एक आतां तो सकयल एक देवूळ आसला सिद्ध पुरुश म्हणून. थंय अशे 2 मुर्ती आसात. म्हणजे कितें लिंक आसा कळ्ळो आसूं शकता. हांगा मनोकामना व्यक्त केली किंवा देवाक सांगून घेतलें जाल्यार तें हें येता. कारण म्हणटा ताका जागृत देवस्थान अशें तें मानलें वता. स्वयंभू लिंग हें ताजें कारण, हवामान हें कारण, निसर्गरम्य वातावरण हें ताजें कारण आनी आध्यात्मीक दिश्टी. म्हणजे हांवें उदळ सुद्दां म्हणिल्लें तशें की हाजो विकास जाता आसतना ट्युरिजम म्हणून मागीर वेगळो कितें आसलो वेगळो, पूण हो स्पिरिच्युअल ट्युरिजम म्हणून हाका खूब मान्यता आसा. पयलीं हांगा सिद्धनाथ देवूळ आशिल्लें न्ही, थंय भुतळ पॉयंट म्हणून आशिल्लो बरो बंद होच प्लेस कळ्ळें न्ही. होच प्लेस आनी ती ताका खेत्र कोता येना. केन्ना अशें म्हणटात ती नाल्ल मारलो शिपाळो त्या पर्वतार अशें म्हणटात तिने. तो थंय आहा खंय पर्वतार चंद्रेश्वर भूतनाथ. पयलीं सिद्धनाथ आनी चंद्रनाथ एकाच हाचेर पर्वतार आशिल्ले. हय एका सिद्धनाथ आनी भूतनाथ चंद्रेश्वर देवूळ थंय आशिल्लें अशें म्हणटात. ते जे आख्यायिका म्हाका खबर ना. दुसरें बोरकार वतना फुडल्यान वचप ना, ह्या सायडीन वतले अशें म्हणटात. थिंगा पर्वतार गेलो बोरकार मरे फुडल्यान अशें वचना, अशें फाटल्यान तिकट्या वचपाचें अशें म्हणटात बोरकारांनी. बाकी तांचेर फुडल्यान वचपाचें. हरशीं फुडल्यान येवप न्ही
तुझं देव बरें करूं, तुम्ही वेळ दिलो म्हणून खरें इतलो वेळ काडलो. आनी लास्ट अपील सगळ्यांक, जेंका जेंका पर्वतरांगो पळोवपाक आवडटा, जेंका जेंका निसर्ग आवडटा, जेंका स्पिरिच्युअलिटी आवडटा, देवान विश्वास आसा, विश्वास नासल्यार सुद्दां एक निसर्ग म्हणून पळोवपाक येवपाक शकता. आनी जागृत देवस्थानाक तुमकां जर भेट दिवपाची आसा जाल्यार सिद्धनाथ पर्वताचेर या. बोरये कशें येवप हें व्हेरी इजी. टॉपकोला कडल्यान जो रस्तो वता नवदुर्गेच्या देवळा कडेन, तो नवदुर्गेच्या देवळा कडेन न वतना सरळ घेवपाचो आनी बोर्ड आसा, थंयच्यान फुडें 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 करीत वयर पावपाचें. टॉपकोला कडल्यान 4 किलोमिटर, 6 किलोमिटर. टॉपकोला कडल्यान 6 किलोमिटर. तितलो व्हडलोय दोंगर असो ना, सामान्य गाडी चलोवपी मनीस हांगा येवपाक शकता. देव बरें करूं. तुमी पळयतात गोवा न्यूज हब, युअर फेवरेट वेबसायट. कीप वॉचिंग. जय जय विठोबा रखमाय, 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 जय विठोबा, जय विठोबा, जय विठोबा जय विठोबा रखमाय, जय विठोबा रखमाय.